घेऊया. 821 पेज 10. 821 पेज 10. नवे गीत रोजून गायात परमेश्वरा वाखाणात शेगाचे प्रितुमे होय देवाक स्तोत्र गाया. नवे गीत रोजून गायात परमेश्वरा वाखाणात शेगाचे प्रितुमे होय देवाक स्तोत्र गाया. परमेश्वराच्या माना गीता गायो नागोडा भुंयकारांत नाव देवाचे पुरगोटात मोडपाचे. नवे गीत रोजून गायात परमेश्वरा वाखाणात शेगाचे प्रितुमे होय देवाक स्तोत्र गाया. भोवणे आयचे नोवेन भेटयता एंटनी डिसुजा आनी कुटुंब कितें भाशेन एक कुरपेवून सायबिणीन ह्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घातल्या प्रमाण एमिसान कितें भाशेन ताचे पासत आमी मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, आयचो विशय तरणाट्यांनो तुमी म्हजे घोवाय. आमची तरणाटीं जावन आसात गोरेबाचे, फिरगोजेचे आनी समाजाचे फुडाराचे कांबे. जेजूचे बरे गोवाय जातले जाल्यार तांणी आपली बरी आकारणी करून जेजूक चिटकून रावूंक ताकाच आपल्या जिविताचो माज करूंक जाय. जेजूच्या पावलांनी चलून वेता तुवें आपल्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी वागणुकेन जेजूचो पोरमोळ आनी पोरजोळ सोर भोंवतणी फांकूंक जाय. हेच करूंक ह्या मिसा बलिदानान तांकां जेजूचें बळ आनी जाणवाय मागुया. आनी खरीपणी आमी तरणाटीं देवाच्या उतराक जाप दिवन ताचो पाटलाव करूंक आनी ताचे गोवाय कशें समाज जावन चुकल्या जावं आमच्या जिवितांत चालीन आमच्या उतरांनी कोन्यांनी दूख धरुया आनी देवा लागीं बोक्सर मागून सगलीं बराबर म्हणुया. सोर पुदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तनाव उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयो सदांच सांकुवार मारेक सगल्यांक देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकूत करो, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा बो बाग्योंत आंकवार मारीक आमी आयज भोक्तीन वंदिता.
जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकांय तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव. तुज्या आनी पवित्र आत्मे वरवींची येतराज वच चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेरेमियास प्रवादियाच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसवेन तुका आकारचे आदीं हांवें तुका ऑलखलो. तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी जावंक हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो. हांव एक भुरगो, पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो. हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका. हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवू नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सोवें हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. जबाब. सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. म्हणुया. सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. नवें गीत रचून गायात, परमेस्पराक वाखाणात. शेकानशेक पृथ्वी वयर देवाक सोद गितां गायात. जबाब. सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. परमेस्पराच्या मानांक गितां गायना घोडात. वयर काळात नांव देवाचें, परगटात तारण ताचें. जबाब. सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. परमेस्पोर एकलोच राजा, राष्ट्रानू गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब. सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soiso, sorvesporak soiso, sorvesporak soiso, sorvesporak soiso. Aki povit soba, iku solto uswa. Soglia toshi pota, tiso ikutraka. Sorvespora soi soi, sorvespora soi soi, sorvespora soi soi, sorvespora soi soi. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. एक दीस दोन वसुदार आनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताजेशी येतालीं. आनी फारिसियो तशें धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता, तांचे बरोबर बसून जेवता खाता. देखून ताणें तांकां अशी एक वपार सांगली. कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. तातूंतल्या धाकल्यान बापायक अशें म्हटलें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो काडून दी. ताणें तांकां दायज वांटून दिलें. थोड्या दिसां भितर धाकटो पूत आपणाचें आसलें तितलें एकठांय करून भायर सरून एका पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. थंय मोस्तें जिवीत जिवन ताणें आपले दायजाची वाट लायली. ताणें सगळें वगडावन उडयतच गांवांत एक खोर बूक पडली. तोय वचून एक सांपडलो.
तेन्ना वचून त्या गांवांतल्या कोणाकल्यागीर चाकरेक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेतां भाटांत दुकरां चोरूंक धाडलो. आनी दुकरां खाता तीं सांगाची सोल्लां खावन तो आपलें पोट भरूंक लागलो. पूण ताका कोणूच दिनासलो. शेकी सोयऱ्यान येवन ताणें म्हटलें, कितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापाच्या घरान नाका पुरो जाय सो जेवण खावण आसात, आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचें तुजी आड चूक केली. म्हाका चोपूत म्हणोंक आनी म्हाका फावना. जे मानायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी उठून तो आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताका बापायन देखलो आनी ताचें काळीज चुचुल्लें. आनी धांवून वचोन ताच्या गोड्याक वेंग मारली आनी ताचे उमे घेतले. आनी पुतान ताका म्हटलें, बापा, हांवें स्वर्गाचें तुजेर आड चूक केली. म्हाका चोपूत म्हणोंक आनी म्हाका फावना. तेन्ना बापायन चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक आंगोस बेगीच्या बेगीच हाडून ताका न्हेसयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक भाणो घालात. गुळगुळीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पिवन कुशाल जावया. कित्याक म्हजो पूत मेलोलो तो नव्यान जिवन जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जेवणाक सुरू केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, कांय वर्सां आदीं एक धाकटुलें चोलचित्र आसलें. चोलचित्रान अशी एक धाकटुली काणी ताणें दाखयल्ली. एक तरणाटो भुरगो खंय चलोन वेता आनी वेता आसतना खंय कितें तरी मनान चिंतून चलोन वेता आसतना ताचे फाटाफाट खंय जेजू चलता तो दाखयता. आनी जेजू चलोन ताचे फाटाफाट वेता आसतना तो भुरगो बरो फुडें पावता. कित्याक हो भुरगो आपल्या जिवितान मोस्तेपणान सादतालो. ड्रग्स घेतालो, सोरो पियेतालो, आपल्या इश्टां बरोबर मौजा मारतालो. आनी आतां अशें जालां की ह्या तरणाट्या लागीं पयशे काबार जाले. ताका आनी वखदां घेवपाक पयशे ना, ड्रग्स घेवपाक पयशे देखून ताका फ्रेंडांनी सोडून दिलो. आनी हो आनी निराशी कसो जावन आनी कांय जिवितान ना म्हणून आपली वाट मोन्नाक वो जीव दिवंक कसो तो वसोंक लागलो. आतां ते फाटल्यान जेजू वेता आसतना थंयसर एक मनीस दाखयता बसोन तांदूळ विसतालो. तो जेजू लागीं विचार करता, जेजू तूं खंय वयताय? आनी जेजू म्हणटा, ओ पळय म्हजो एकलो भाव, म्हजो तरणाटो पूत गेला, ताका हाडूंक वयता हांव, ताका साल्वार करूंक वयता. आतां तो म्हणटा, जेजू तुका तो मेवपाक ना, ताका हांव वळखता, तो भुरगो कसलो पळय तो मोस्तेपणां करून जिवीत आपलें सांडलां ताणें आनी तो पयस वयता आनीक जिवीत सारूंक. तुका मेवचो. जेजू म्हणटा, ना, तो म्हाका मेवतलो, हांव वेतां. आनी जेजू चलत वेता आसतना एके सुवातेर एक व्हडलो दोंगर दाखयता. तो भुरगो उडकी मारून जीव सोंपोवंक वयता. आनी उडकी मातच्या वखदार जेजू ताच्या हाताक धरता आनी ताका फाटीं हाडटा. म्हणटा, कित्याक जीव दिताय? हांव भुरगो आपलें जिवीत सगळें सांगता जेजूक, ह्या पासून हांव जीव दितां. म्हजें जिवीत मोस्तें. हांव जाणा फाल्यां हांव मेलो पासून जाल्यार हांव इफ्रेंडान वयतलो. म्हजी कोणाकूच गरज ना. आवय बापायन म्हाका सोडला आनी ह्या इश्टांनी म्हाका सोडला देखून म्हजो जीव दिवंक हांव वयतां. आतां तेन्ना जेजू म्हणटा, तुका सगळ्यांक सोडला पूण हांवें तुका सोडूंक ना. म्हाका तुजी गरज आसा, यो. आतां जेजूक म्हणटा, फोरेन जेजू, तुका म्हजी गरज आसा, ह्या तरणाट्याची मोस्तेपणान जिवीत सारलेली वय, म्हाका तुजी गरज आसा. आनी जेजू ताका व्हरता आनी हो भुरगो खंय आनी थोड्या पाद्री जाता. भाव भयणीनो, जेजू आपलो भौशीक वाव सुरू करता आसतना तरणाट्यांक सोदूंक वयता. कित्याक तरणाट्यांक सोदूंक वयता? कित्याक जेजू जाणा ह्या तरणाट्यां लागीं जे बोड आसा, जे तांचे लागीं भांडार आसा, गिरेस्तकाय आसा, तांच्या बऱ्या जिविताची वो गुणाची, तातूंतल्यान तांचें जायतें बरें करूंक घेता. ते पासून जेजू तरणाटे वेळा मनशांक उलो मारून ह्या तरणाट्यांक तो उलो करता आपल्या वावराक. आनी आमी पळयता कशे भाशेन जेजू 12 शिसांक विचून काडटा. जे तरणाटे थोडे बरे आसले, थोडे शिकलेले आसले, थोडे नेणार आसले, घात घेवपी आसले,
पूण जेजूक सगल्यांक आपल्या सांगाताक दवरता, आपल्या बराबर हाडटा, कित्याक ताका जेजूक जाय ह्या भुरगे फुडाराक आपल्याचे साक्षीदार कशे जाल्यानी. आनी तो जेजू न्हूच हांकां, पूण जेजू जायत्या तरणाट्यांक उलोव मारता. आमी जर पळयत जाल्यार आमच्या धर्मीक इतिहासान जायत्या तरणाट्यांक जेजून उलोव मारून हाडले. आमचो गोंयचो भाग्योन जुये वाजाक तरणाटे पिरायेर उलोव केलो आनी तरणाट्या पिरायेर तो सेलांवांक गेलो, कानारान गेलो, ऑस्ट्रेलियांकान गेलो. थंयसर आपलो वावर करता आसतना तरणाटे पिरायेर जायते कोस ताका पडले. पूण जशे भशेन पयलें वाचप सांगता, देव जेरमायासाक उलोवन म्हणटा, वच म्हाका तुजी गरज आसा, लोकांक खबर परगूट. जेरमायास म्हणटा, सायब हांव भुरगो, म्हाका जावचें ना, हें काम म्हजे लागीं घडचें ना. आनी देव म्हणटा, म्हजें दूद तुका साल्वार करतलें. देवाचेर पातयेवन जुजे वाज गेलो आनी जुजे वाजान सेलांवाक जायते देवाचे उतर परगोटले. जेजूचो गोवाय कसो जालो. आमचे इंडियेक मदर तेरेसा आयली. 21 वर्सांची आसतना ती इंडियेक कालकाता शारान भितर सरली आनी हे कालकाता तांचें जिवीत पळोवन चुचुल्ली. आयच्या शिव वर्तमानांत जसो तो बापूय चुचुत्ता आपल्या पुताक, ही वस्तोरी चुचुल्ली आनी चुचुरून तांचे ती आदाराक पावली. आनी आमी जाणा कशे भाशेन हे तरणेट पिरायेर ती पिडेस्तांची सेवा कोत्ताली, देवाचे बरें उतर परगडटाली, कोण नासलेल्यांक आपल्या सोरशीं हाडटाली. हे सगल्या कामान तिका देवाचो बोड मेवताली. आनी एक दीस एक पत्राकार तिका विचारता, मादर हें सगलें काम करपा आनी तूं आतां जाणटी जालें, तूं मरोंक कशी पावलें, हें बोड तुका खंयचें मेवता. आनी ती मादर तेरेसा खंय बोड दाखोवन सांतीस साक्रामेंत म्हणटा, दॅट इज माय स्ट्रेंथ. तें म्हजें बोड. ल्हानूसतान भुरग्यापणांत ताचेर पातिली, ताची सेवक जाली, ताका गोवाय दिवपाक गेली. आयज म्हज्या जिवितान भरपूर बरेंपण मेवता. आमचे इंडियेक आनी एकलो आयलो, तो म्हणल्यार फ्रांसीस शावियर. संवसारी मनाचो मनीस आसलो, संवसार घेवंक सोदतालो, आख्खो जिखोवंक सोदतालो संवसार. पूण लॉयलाच्या उतरांनी तो बदल्लो. कित्याक ताका संवसार जिखलो आनी भायर केलो तुजो आत्मो. आनी ते पासत फ्रांसीस जिवी ते सोडटा, इंडियेक येवन देवाचो गोवाय जाता. बाबा भयणो, हाजे सुरवाती उतरांनी आमी आयकलां, तरणाटो जावन आसा आमच्या समाजाचो, आमच्या फामिलीचो फुडार. आनी जेन्ना आमी पळयता आमचे भुरगे वाडटा तेन्ना, आनी कोणूय आमकां येवन सांगता, तुजो पूत बरो भुरगो, माणसुगेचो, बऱ्या उतरांचो, बरें वाचप कोत्ता, इगोजेन सेवा कोत्ता, जिवाक कुसाळकाय भोगता. पूण केन्नाय लोक म्हणटा, पूत कसलो गे, पाड पडलेलो, शिराप घालता, व्हडले मस्तीपणां तसलीं मस्तीपणां कोत्ता, काळजाक दूख भोगता. हे पासून भाव भयणो, आयज जेजू आमच्या तरणाट्यांक उलोव मारता, तुमी म्हजें गोवाय जावंक जाय. हे पासत आमी तो तांकां जेजूचें गोवाय कोत्तले जाल्यार भाव भयणो, आमच्या हातान दवरलें आसा, आमच्या गोराब्यांनी मागणें आसपाक जाय. आमच्या गोराब्यान देवाच्या उतराची वाचणी वाचप आसपाक जाय. आमच्या गोराब्यांनी देवाचें उलोवप आसपाक जाय. तेन्ना आमचे तरणाटे खरेपणी जेजूचें गोवाय जातले. आनी कशे भाशेन तांचें गोवाय जावं येता, पयली सुवातेर तांकां देवान जायते गूण आसता. आमच्या तरणाट्यांक थोड्यांक वाजोवपाचो गूण आसता, थोड्यांक कांतार करपाचो आसता, थोड्यांक खेळपाचो आसता, थोड्यांक पितारपाचो आसता, कोणाक बरोवपाचो आसता. जायत्या गुणांनी भरलेले आमचे तरणाटे. पूण जायते फावटी हे गूण आमी चिपोवन पोंदाक घालता आनी पोंदाक घालून मस्तीपणां चड आमी करूंक भोंवता. कित्याक आमकां संवसारान वडकोडले जाय. संवसारांतून आमकां वडकोवन आमचे तरणाटे म्हणटा लायफ ना. पूण संवसारान वडकून कांय फायदो ना, देवान तुका वडकूंक जाय. त्या पासत हे बरे गूण आमी वापूर करया. कांतोरीस आहा जाल्यार केन्नाय मिसाचे भेटेक गायन करूं येता, देवाचे कांतार म्हणूं येता, जावं बरे भाशेन ताळो घेवन देवाक वाखाणूं येता. हे बऱ्या गुणां वरवीं जेन्ना आमी समाजा पासत दुसऱ्या पासत वापुट्टा तेन्ना आमी जेजूचे गोवाय जाता. म्हणटच तरणाट्यानो, तुमचे लागीं आसलेले बरे गूण जेजूच्या बऱ्या कामां पासत वापरात. दुसरे सुवातेर आयज आमी पळयता आमचे तरणाटे जायते कुडीच्या धंद्यान पडलेले आसा. आमची कूड देवाचें मंदीर अशें म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. पूण आमचे कुडीचे सांदे आमी जायते फावट वायट व्यसनांक वापरता. जावं आमची कुडीची मोरी आतां आमी इबाडटा, कूड आमची सारकी आमचे सुवातेर आमचें न्हेसप वेगळें जाता, उक्तेपणी
आनी अशे तरेन हें प्रदर्शन करून आमी आमच्या जिविताची वाट लायता. एके भाशेन देवाची कूड जी सोबीत आमकां दिल्ली ती आमी बिगडून उडयता. म्हणटोच आमचे कुडीचो बरो उपयोग करुया. देवान आमकां सगळे सांदे दिल्या. देवाचे मोहीमे पासत ते वापुरपाक वावरुया. हातांनी बरें काम करुया. न्हय हातांनी जोगणी करून झुजां करून सुरयो घेवन तोपून न्हय, पूण हातांनी बरप करून जावं हातांनी देवाक वाखाणून वावर करून घरान अशें पळय आमचें जिवीत सारून ही देवाची सोबीत कूड देवाक परती दिवपाक नितोड निर्मोड आमी वावरुया. तिसरे सुवातेर आमी तरणाटे समाजाचे खांबे. जेन्ना आमी बरें कोत्तले बरी वाटेर आमी चलतले तेन्ना आमकां मान रेस्पेद आसतलो. आनी हो मान रेस्पेद आमकां देवाक कडलो मेवतलो. कित्याक जेन्ना तो तरणाटो जेजू लागीं वेता विचारता जिवीत जोडपाक कितें करूंक जाय, जेजू ताका सगळे कायदे सांगता. सांगल्या उपरांत तो तरणाटो म्हणटा आनी कितें करूंक जाय हांवें. जेजू म्हणटा ओसान तुज्या हातांतलें वीक. भाव भयणो, संवसारान गिरेस्त काय न्हय, संवसारान बरें जिवीत आमी जिवंक वावरूंक जाय. आनी एक तरणाट्याचे आंगान शक्ती आसा, बोड आसा, सडसडटें रगत आसा तें घेवन देवा पासत आमी वावरूंक जाय. तेन्ना आमच्या जिविताक खरो व्हड आनी खरी शाबासकी फाव जातली. हें करपाक हे मिसाय भेटेन आमकां तरणाट्यांक देवाचो आदार मागुया. जेजून तरणाट्यां पासत आनी तरणाटे पिरायेरूच बापाचें काम केलें आनी तरणे पिरायेरूच तो मरोन गेलो. पूण आपल्या पुराय जिवितान तो बापाक साक्षी रावलो. हे भाशेन आमची तरणाटी बापाक साक्षी जावंक कृपा दी म्हूण हे वेळार आमची मागणी आमी उबारुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. जेजूक रिगून रावून उतराची मोडणी बरे भाशेन करून बरो चोरो परजेक दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोतांव तुका. सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. तांणी परजे पासत बारी वावरूंक आनी आमचो देश उदरगतीच्या बेसार पावूंक तांकां बरें मार्गदर्शन फावत जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोतांव तुका. आमचे कुटुंबा पासत मागुया. सगल्या आमच्या कुटुंबांनी देवाक पवित्र पुस्तकाक आनी मागण्यांत पयलो वयलो जागो दिवन जेजूक अणभवूंक आनी जिवीत नवसरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोतांव तुका. आमच्या फिरगोज तरणाट्यां पासत मागुया. जायतीं जाणां आपल्या जिविताची वाट सोदतात. कांय जण जिविताची वाट सांडल्यात, कांय जाणां निर्शेल्यात. सगल्यांक तांकां वेगीच जिविताचो रस्तो फावो जावंक जेजूचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोतांव तुका. सर्गीच्या मोगाड बापा, जायत्या तरणाट्यांक तुज्या पुतान उलो करून आपलो पाटलावदा जावंक विचून काडल्या. ह्या आमच्या भावांक तुजी शक्ती बोट मागता आसतना कितें भाशेन आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या दर एका जिविताचे गोंडणेंतल्यान चालींतल्यान तुका गोवाय जावपाक तुवें तांकां उलो केला. तुजी मागणी आमची स्विकार कर आनी तांकां जे खराय गोवाय जावपाक कृपा दिवन मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटून वेळार कित घेवया. C6 पेज 30. C6 पेज 30. बागेंतल्या फुलां मोडे, रानांतल्या
지수자 가자 소매 베도이다 갈리스 모제 지수자 가자 소매 베도이다 갈리스 모제 म्हज्या भाव भयणो ह्या मोशांनी तुमचें बलिदान सोर पदवी दा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सुरवेस्पोर मानून घेऊ स्वर्गीच्या बापाच्या पुताचे आवयक आयच्या दिसाक करीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता हांव तुज्या हातांतली परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विनवणेन जे देवीक जिवान दिसान दीस सोदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा च्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापून मोडकून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसन आमच्या फायद्याचो भाग्योंत आंकवार मायेचो भोक्तीन आमी आयज उगडास कोत्ता आतीचे दिनवासेचें गीत गावून तुजी कोणवाड आमी वाकाणटा शेकांशेक प्रितुमेची कितली व्हडती तुजी विजमितां सोरकाळी मनशां कितली अपिर्मीत तुजी दयालाय जे ल्हानवीक चाकुनीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली म्हजो सर्वंडार मनशा कुडाचो जो पूज जेजू क्रिस्त आमचो समितीचे वरवीं आमकां फावो जालो ताजे दिशी देवदूतांचो दोलबार सोतोसान तुका वाकाणटा सरकार ताचे वाकाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता संसार पोल्या तुझ्या वैभवान उसोदगी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उसोदगी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यांनी सासणी कोराराचें रगत पातकाचे बॉक्सन मेलच्या तुमचे पासत आसमेस मुनच्या पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुट परगोटुया Gesù bello, Gesù জীবন জালা, Gesù novia dietro. Gesù bello, Gesù জীবন জালা, Gesù novia dietro. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतना जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्मांक सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवास करून मेल्यान
त्या आमच्या सगल्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां तुजे शागोतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोट सोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ही मिसाळ भेटेक हांगा हाजीर आसलेल्या ह्या म्हज्या दोऱ्याकल्या भावा भयणांची दया करून मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागेवन सुसे बागेवन धर्मदुतां आसोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यास जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें मागणें सगलीं बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दोयाकुया जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्व वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वत्रेकतांव तर आमकां उदार काकुतीन सर्व पातकाली सुटोय आसोरा कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय म्हजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल. आज तुजे कुशे परमार तिका शांती दी. आतूच तिका एक वटान सांबाळ. तुजो जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती वांटात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेडी जेवणाक आमकां पयल्यां ती सोगली आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार कितके येवया. D23 पेज 60. D23 पेज 60. 지비다제 우덕하고 기억여제 다넬야루 지비다소 우덕하고 가부겨제 우게냐루 지비다제 우덕하고 기억여제 다넬야루 지리다소 우도하고 가부겨제 우게냐루 암소모 다넬라 누가 비우 아셰다 암소모 Uccianoce
Bavarte ulia, Kendastaka Lakshinana, Unis Boche Soshihaya, Dovui Kenats Uketsona, Ansot Mo Tanela, Tukapibu Asheda, Ansot Mo Bukela, Tukakabu Aureda, Ansot Mo Manela, Tukapibu Asheda, Ansot Mo Bukela, Tukakabu Aureda. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, बागयो तांकवार मायेचो उगडास करून सुर्गीचें जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ते सांकवार मायेच्या सगल्याच्या भक्तांच्या सांगाता सासना जेवणान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आसोर पदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून यात. क्रिस्ता शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत घेवया कृपे बोरीत सायबिणी T21. आमची गांवची हस्कारीत तूं, सगळ्याक आमकां दवर सांबाळून, बेसांव घालगे दोरगोराब्या संकोशांतली सदांच निवार. बेसांव घालगे दोरगोराब्या संकोशांतली निवार. Kurbe borit saibini, ami tuji oskot burgi, kodai dige mae amka, tuja diran samal soda. Kurbe borit saibini, ami tuji oskot burgi, Godai dige mae amka, tuja di